हॅलो, नमस्कार सगळ्यांक. म्हजें नांव जावन आसा संध्या आनी म्हाजे चॅनलाचें नांव जावन आसा गोंयची धू. गोंयची धू म्हणलें म्हणटरी चडशे गोंयचेच पदार्थ हांवें घालपाचो हांव प्रयत्न करतां. आज हांव एक ऑथेंटीक डीश तुमचे मुखार घेवन आयलां आसा. जर तर ती तुमकां रुचीक लागली जाल्यार कॉमेंट करून म्हाका सांगात. आनी जर तर तुम्ही पहिलीच फावटी हितून आयल्यात जाल्यार सबस्क्रायब करात. चला तर आम्ही आमची रेसिपी सुरू करूया. ह्यो तिसऱ्यो हांवें घेतल्यात आनी त्यो आतां हांव दोन तीनदां स्वच्छ पाण्यान धुवन घेतां एकदम वेवस्थीत. ह्यो कारण रेंव बी आसता न्ही, त्या खातीर ह्यो वेवस्थीत एक दोन चार उदकान त्यो धुवन घेवपाक जाय. ते ना जाल्यार खातना ही रेंव मदीं आमकां दाडेक लागता. हे वेवस्थीत आतां हांव ह्यो तिसऱ्यो धुवन घेतां. आनी तिसऱ्यो न्ही उदकान घालून दवरले म्हणटरीत ते तोंडां तेंची रोखडीच उक्ती जातात आनी उजरावपाक सुद्दां आमकां आदोळी बी ची गरज ना. आमी हातीनच ती उजरावपाक शकतात. हे दोन तीनदां आतां वेवस्थीत धुवन घेतले म्हणटरीत टेंशन ना. कारण कसली कसली रेंव आसता मागीर बाजारान ती विकती विकपाक बसतात थंय कितें कितें लागिल्लें आसता म्हणून ते दुबाव आनी नाका म्हणून ते वेवस्थीत हांव ह्यो आतां धुवन घेतां. आतां हांव ह्यो तिसऱ्यो उजरायतलें. कारण सगळ्यांचीच पळय तोंडां पळयल्यात तोंडां उगडी जाल्यात त्या खातीर आदोळी आनी नाका म्हाका. हांव आतांच करून दाखयतां, पळयात आं. हें पळय, हें अशें दोन हें करप, धापां करप आनी अशें पिवळ घालप आनी एका शिपल्यान तें सगळें तिसरे भितर हें सगळें येता पळयात. आनी कितें अशें हें लागलें जाल्यार तें काडून उडोवप. बघा, अश्यो करून ह्यो सगळ्यो आमी करया. आनी एक दाखयता पळया आतां. हां, ताज्ज्यो आसात म्हणून सुटना बेगीन. पळय, अश्यो करून ह्यो हांव आतां सगळ्यो उजरावन दवरतां. हे पळय, हांवें ह्यो आतां सगळ्यो साफ केल्यात. हे पळय, हितून आतां इल्लेशें आमी रुचीपुरतें इल्लेशें मीठ घालचें. कारण आमी नंतरय बी मागीर घालतलीं न्ही म्हणून आतां इल्लेशें घालून हें आतां हालोवन वेवस्थीत चाळून अशें वेवस्थीत हालोवन सगळ्याक लागपाक जाय. हें मीठ सगळ्याक मीठ लागूंक जाय. सगळ्याक हें हालयलें म्हणटरीत आतां हेका आतां आमी कुशीन दवरतात. ह्यो पळय, ह्यो सोल्लेल्यो त्यो ह्यो सोलून आनी हीं मासां. चला आतां आमी तयारी करुया. आतां हें हांवें एक लोखणें घेतलां. हें लोखण्याक आतां ही जी रेसिपी आसा पळय न्ही, ह्या रेसिपीक हांव इल्लें सुद्दां मीठ हें तेल वापरपा ना. तेला शिवाय करतलें. म्हणजे आमची आजी आवय बी करताली पळय न्ही तशें त्या स्टायलीन हांव ही करतलें. तेन्नाचे लोक तेल वापरनाशिल्ले, हांव तीच पद्दत वापरतलें. पळय आतां वयल्यो वयल्यो तिसऱ्यो मीठ लायलें म्हणटरीत इल्लेंशें उदक सुट्टा न्ही, तें उदक आमी तशेंच दवरपाचें आनी तें अशें गाळून अशें वयलेंच मागीर घेवपाचें आनी आनी वेगळें उदक घालपाचें ना हितून.
आता हमें त्यो तिसऱ्यो वयल्योच काडून घेतल्यात लोकण्यान आणि आता दोन मोठे काने बारीक चिरल्यात ते आणि ते घातल्यात। आता हांव एक वस्ता आतां हितून घालता। आतां आमी कानो घातलो न्ही, आतां हें एक मोठे टमाट बारीक चिरलां आनी तेंवूय घेतलां। जित्यो मिरसांगो दोन चार मदी पोट फोडून कापून घेतल्यात। हीं भिंडाचीं सोलां बारीक मोटी ती तीन चार घेतल्यात, हांवें तेजे बारीक कुटके केल्यात। आनी लसणेचो खर मातशें लसूण धोडावन घेतल्या, लसूण आनी आलें चड घेवं ना, इल्लेशें बेश्टेंच घातलां, मुद्दम अशें म्हूण करूं ना, म्हजें आशिल्लें तेंच हांवें घेतलां। आनी हो कोथमिरेचो पिठो, कोथमिरेचो पिठो घातलो की कसो टेस्ट बरो येता न्ही म्हणून। हळदीचो पिठो, हे सगळे जिन्नस आमी एक एक करून येतात। मिरसांगेचो पिठो इल्लोसो चड न्ही, कारण पयलीं आमी ओली मिरसांगो घातल्यात न्ही म्हणून। हो इल्लोसो गरम मसालो घराच केल्लो। आतां हें वेवस्थीत अशें चाळून घेवया। हें आतां चाळून घेतरी तें उदक आसा पळय न्ही, जें तें आतां वयलें घालपाचें हातूंत। कित्याक पोंदां एकादे रेंव बी आसात, कारण आमी धुल्ल्यो, पूण तरी एकादे फाटल्यान इल्लीशी रेंव बी उरली किंवां कितें म्हणून हें वयलेंच उदक जें मीठ लायतरी सुटिल्लें पळय न्ही तें घातलां। आनी आनी उदक हितून घालप ना। हें पळय आनी आनी उदक घालपाची गरज ना हातूंत। आतां पयलीं थोडें मीठ घातिल्लें न्ही आमी हें करपाक धुवून म्हणून, आतां थोडेंच मीठ घालप। सगळें मीठ बीठ सगळें आतांच घालून हें आतां चाळून आमी गॅसाचेर दवरपाचें, कारण तेल बील आतां जिवाक तितलें बरें न्ही म्हणून। हें पळय हांवें गॅस पेटयला, आतां तें गॅसाचेर आमी दवरुया। आनी आतां हें आपूण आमी एक दोन मिनटां धापून दवरया। धापून दवरतरी मातशें शिजतलें बी आनी थोडें आपूणच आपलें आपलें उदकय सुट्टलें। पळोवया शिजलें काय ना तें, थोडें खतखतो येता। आतां हें आमी थोडेशें चाळून घेवया। तश्यो रोकड्योच जातात ह्यो तिसऱ्यो, कारण वाटण बिटण कांय ना ताका। आतां इल्लोसो मिरसांगे कोथमिऱ्यो हिरव्यो कोथमिऱ्यो घालया आनी परत एकदां थोडोसो चाळो मारून घेवया। परत एक दोन मिनटां आमी हें धापून दवरया। हें पळय बरेंच शिजलां। आतां एक चाळो मारतकच हितून आमी आतां सोय घालुया। हांवें एक वळ्याची सोय कातून घेतलेली, आतां ही सोय घालून घेवया। चडय सोय घातल्यार टेस्ट बिगडटा, जाय तितलीच घेवपाची। आनी सोय घालतरी तो बरो चाळो मारपाचो। आमी हातून अजिबात उदक घालुना आनी तेलूय घालुना। जे धापतकच जें कितें इल्लेशें उदक सुटलां पळय न्ही तेंच, आनी तें तिसऱ्यो उजरायल्ल्यो इल्लेशें उदक उरिल्लें पळय न्ही तें घालां। तेजे व्यतिरिक्त आमी उदक हितून घालुना।
परत एकदा मात्शें धाकून दवरया। आमच्यो तिसऱ्यो खावपाक रेडी आसा। आनी आतां इल्लीशी वयल्यान ही कोथमीर। आमी कोथमीर पयलीं इल्लीशी घातली, तरी आतां इल्ली घालुया। चला तर आतां आमी हें सर्व करुया। ह्या बावलान भितर आमी आतां हें सालू सर्व करुया। जर जर तुमकां म्हाजी ही रेसिपी आवडली जाल्यार म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात। आनी ह्या पद्दतीन हें सुकें तिसऱ्यांचें सुकें तुमी करून पळयात। आनी कशें लागलें तें सांगात, बरें लागलें तेंय सांगात, वायट जालें तें सुद्दां सांगात। कारण वायट जालें जाल्यार हांव हें वेगळे पद्दतीन करूं शकतलें न्ही, म्हणून दोनूय सांगात, वायटय सांगात बरेंय सांगात। चला तर आमी आतां परत मेळुया अशाच एका नवीन रेसिपी बरोबर। तो पर्यंत देव बरें करूं।